सगळ्या जणां खातीर म्हणजे आज घालता त्या वावराक फुटसल मैदानाक तो फुडाकार घेतला. PWD इंजिनियर ईशा PWD इंजिनियर ईशा मोगा गायन करता बापा तुका हरगा berakati Bapa Tuhan harap Spor तुमचे सगळ्याचे आणि समर्पण दिदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा या वावराचेर सुरू करता ते मैदान आणि आमच्या समस्तांचेर शुभ आशीर्वाद मागू. Now, we call upon Reverend Father Victor Vegas to do us the honor of prayer. Kindly rise. Sandy Costa. Lanchi Kunachi Mogachi Bed Punch member. गोंयकारांक शीत कोडी नुस्तें ना जाल्यार कोण निरपणा तेज भाशेन फुटबॉलाक पांय लायले बगर बरी निंदपा वचना आसलें आनी हे चिंचोणकार भोव बरे भाशेन जाणें कित्याक चिंचिणी आतां सांगलें ते भाशेन 75 इयर्स आतां सेलिब्रेट करली फुटबॉलाक एक तेंचे क्लब गोल्डर आनी हे 75 इयर्सां चिंचिणी क्लबान जायते प्लेयर केले जावं स्टेटा खेळ्ळे क्लबा खेळ्ळे इंडिया खेळ्ळे आनी सोगटे कडेन नांव जोडलें आहा आनीक बरे बरे प्लेयर बरे बरे क्लबान खेळ्ळे आहाय पण कांय वर्सां फाटलीं जायते दुसरे सायडीन वयता आतां पगारान सांगलां ते भाशेन फुटबॉल मोबायलाचेर खेळटाय आनीक हें जायना जावपाक फुटबॉल पत्ते ग्रावंडार हाडपाक आयज आमचो धाकटेशें कॉन्ट्रिब्युशन आनी MLA ऑलरेडी फंडाचेर हो फुटसाल ग्रावंड आमी हिंगा चालू करपाक तयार केला. एस्टिमेटेड कॉस्ट आहा तेजो 66 lakhs तेजो आनी बरोबर आहा PWD इंजिनियर ताणें आपलें जायतें काम जे प्रोजेक्टाचेर केल्लें आहा जायते फावटी सायटीर येयल्ले आहा एस्टिमेटूय रेडी करून दिलो आहा टेंडर घातला आनी आयज तो टेंडराचें काम चालू जाता आनी हें काम कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें ते भाशेन ऑलमोस्ट 2-2.5 म्हयन्यां भितर कंप्लीट कोत म्हूण सांगून दिल्लें आहा म्हाका कॉन्ट्रॅक्टरा लागीं हें काम बेगिनी करचें तेच भाशेन हांव मागता आयज जे CRCC क्लब एक्टिविटीज करीत आहाय आतां फुटबॉल तेंचो टोर्नामेंट जायत वर्सांनी ह्या ग्रावंडाचेर चालू जाल्लो तेज भाशेन हेजे मुखारी फुटसालाची एक्टिविटी जातली सायडीन स्केटिंगाची एक्टिविटी जातात सांगले ते भाशेन सरपंचान गांवचो एकवट आसपाक जाय एकवट हाडल्यार आमच्यान कितेंय करपाक जाता जेन्ना हो प्रोजेक्ट हिंगा हाडपाक हांवें प्रोपोजल दिल्लो वालेंना बेनी सांगलें अशें अशें आहा तुमी म्हाका NOC दितात काय म्हणून रोखडेंच तेमी वय म्हणलें आनी म्हाका दिसता विका भितर तेमी म्हाका एक एफिडेवीट काडून हाडून दिल्ली तूं मुखार वच आमी आहाय म्हूण बरोबर सो एफिडेवीट मेळ्ळे म्हणटकीर तेजी NOC मेळ्ळे म्हणटकीर हें काम आमी मुखार व्हेलें आनीक आयज हें दिश्टी पडटा सो हांव देव बरें करूं म्हणटा CRCC क्लबाक कित्याक तुमी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आनी हो चिंचोळीचो गांव फुटबॉलाचो गांव म्हणटा फक्त फुटबॉल
बरे बरे प्लेयर जावचे आनी इंडिया खेळचे क्लबा खेळचे आनी क्लबाचें नांव वयर काडचें आनी आमच्या गोंयचेंय नांव वयर काडचें म्हणून मागता. तेज भायर आयज फादराकूय देव बरें कर म्हणटा. ह्या दिसान फावंडेशन इनॉग्रेशना बराबरी आहा तो आमचे बरें. आनीकय फावंडेशनां आनीकय इनॉग्रेशनां जावची, न्यू न्यू प्रपोजल येवचे, तुजो आमकां सदांच आशिर्वाद आहा म्हणून तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तेज भाशेन हांगा हाजीर आसल्यान तुमकांय देव बरें करूं. CRCC क्लब रिक्रिएटिव्ह कल्चरल ते शिंशिणी हे चिंचोणकारांक एक अभिमानाचें नांव जे चिंचोणकारान दवरलेलें आसलें. इट वॉज फावंडेड इन 1951 हो आमचो क्लब आनी ह्या वर्साक हे आमच्या क्लबाक 75 years भरतलीं. सो म्हजी परबी हे कमिटी मेंबरांक under the leadership of President Michael Benny Dacosta, Secretary Niall, तसो ताजो ट्रेजरर फ्रँक मार्टिन आनी हेरूय कमिटी मेंबरांक ही तेणी एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी बाब थ्रू सिल्वाक MLA दिली म्हणून. एक डिसिजन घेवपाक बरें कठीण आसता पूण अंडर द लिडरशीप ऑफ दीस कमिटी हो क्लब मुखार वयता. आयज चोवपाक गेल्यार आज पंचायत कापूय चालू आसा. जो कितली फाटी हो ग्राउंड बंद आसलो पूण आयज कमिटी येवन हो आयज हांगासर जे पंचायत कापूय बंद आसले ते रिवायव करून आयज तुमकां जे फुटबॉल गेम पळोवंक मेळटा. सो हे चिंचोणकारांनी एक बरें नांव हे आमच्या गोंयांत तशेंच भायल्या देशांनूय फांकलोलें आसा. सदांच हो एकवट हो चिंचोणकाराचो तुमी दवरचो आनी आमकां एक संदी दिवपाक जे बरें डेव्हलपमेंट करपाक एक गांवांक एक बरी उदरगत करपाक आमचो सदांच तेंको आसा, जावं पंचायताचो जावं बाब MLAचो. कितेंय वयर सकयल जाल्यार सदांच उलोवन भासाभास करून ते आमी आमच्यान सुटावे करूं जाता. पूण एक गांव मुखार येतलो जाल्यार एकवटान मुखार वचोंक जाय. सो हो एकवट सदांच चिंचोणकारा थंय आसतो आनी बरी उदरगत ही आमच्या गांवांत जावची. आनी तशेंच बाब क्रुजाक हो MLA आमी देव बरें करूं म्हणटा. हे आमच्या चिंचोणच्या गांवांत हो तेणे येदो व्हडलो फुटसॉल ग्राउंड जोर करून गेला म्हणून. सो कालजांतान सगळ्यांक म्हज्या विलेज पंचायत चिंचिणी देवसाच्या वांगड्याच्या नांवार आनी गांवच्या लोकांच्या नांवार हांव अनेक फावट बाब क्रुजाक देव बरें करूं म्हणटा. व्हडलो खुशालकायेचो दीस आमकां. फुटबॉल म्हणजे आयज गोंयांत सगळ्यांक खबर आहा CRC शिंशिणी वन ऑफ द टॉप फुटबॉल क्लब आसलो आनी हो पुर्तुगेज तेंपा सावन हो क्लब घडोवन हाडला. म्हजी परबीं आमच्या MLA क्रूज डिसिल्वा कित्याक तेणे हो प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत आमच्या क्लबा मैदानार हाडला म्हणून. हांव सगळ्यांक चड वगत घेना, येवकार दिता. हांगा हाजीर आहाय तांकां सगळ्यांक आमगेले मेंबर तशेंच आमचो गांवचो फादर आनी सरपंच, एक्स सरपंच, पंच आनी हे क्लबाचे बरे देखणार हाका सगळ्यांक तुमकां तुमी हांगा येवन हे ओकेजन आयज सोंपयलें म्हूण सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं.